तो आंबेडकराचो तो अमित शहा जो विषय केलो वयर काडलेलो ताचेर तुमकां कितें सांगपाक होय, आंबेडकर म्हणून जो त्याने अपमान केला एक संसदान, खरें म्हणून जाल्यार आमचे हे आसा तेंचे अमित शहाजी कडसून ही अपेक्षा नासली की तेणे एक संसदान अशें म्हणप. आतां पळय आमी तांकां म्हटल्यार जाता तुमी राम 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 करून अयोध्येक तुमकां रिजल्ट कितें जालो, तुमी अयोध्येक कशें जालें, काबार जालें ना, हे अशें एक दुसऱ्याचेर कितें तरी टिका करप. आनी आंबेडकरांनी आज जे संविधान तेणे बरयल्लें आसा त्या हेतून आमकां बायलांक अभिमान आसा, बायलांक लागून जे रायट आसा ते आसा, गोर गरिबांचे कितें रायट आसा ते तितून सगळें आसा. आनी हे लोक संविधान जे करता, चेंज करूंक जाय, हे करूंक जाय, कितें चेंज करता. आतां तेंच्यांनी तुमकां खबर आसा हालींच कायद्याक मातशें तेंच्यांनी चेंज केला. 376 म्हण नाका, 354 म्हण नाका, जे डेलीचे असतात ते चेंज तेंच्यांनी केला. कितें चेंज केला, फक्त आकडे चेंज केले तेजे. तो 376 आहा तो 58 का 50 काय कितें केलां खबर ना, हांवें तो अजून बरो वाचूंक ना. पण अशा रितीने तुमी आसा ते मटेरियल पळया ते आंबेडकराचेच आसा, तुमी फक्त तेजे नंबर चेंज करता. म्हणजे तुमी दाखोवंक कितें सोदता, हांव अशें म्हणून सोदता की तेजो खरें म्हणलें जाल्यार एसटी समाजाचो हो अपमान, एसटी समाजाचो न्हू, आज आमच्या हिंदुस्थानाचो अपमान, एसटीचोच म्हणिना आमचो हिंदुस्थानाचो अपमान. आज तेजो तुमी पुतळो हांगा थंय लायिल्ले आसा, खंय खंय हे केले आसा, मागीर फाल्यां तुमी ते मोडटले आनी तुमचो लायतले काय कितें, अशेंय म्हणूंक जाता. पूण कितें आसा म्हणना मरे, आनी हे हो एक खरें म्हणून जालें गृहमंत्री आनी तेजे कडसून अशी लोकांक अपेक्षा नासलेली. आनी एक कोणाक तरी इन्सल्ट करप आनी हें करप आनी कोणाक जाल्यार तुमी कितें करतले आशिल्ले. आंबेडकराक लागून आमी एक सांगूंक सोदता की तेणे एसटी लोकांकूच अशें कितें बरें तरी हें दवरूंक ना. आतां हालींच तुमकां खबर आहा एसटी लोकांक लागून तुमी एक हें करता म्हणटाले आनी तुमी दिल्ली गेल्ले की एसटींचो तो जो तेंचे मागणे आहा ते मान्य करचे म्हणून तुमी थंय गेल्ले. मागीर तुमी कितें करूंक सोदता, तुमी दाखोवपाचे दांत वेगळे आनी चावपाचे दांत वेगळे अशें. एसटीचो फक्त तुमकां वापर करूंक येता स्टॅम्पार, म्हणजे तुमकां मतां घालपाक, अशेंय म्हणूं येता म्हज्यान की अशे लोक आतां उलयता कितें हें चलयलां. अरे राष्ट्रपती कोण, उपराष्ट्रपती कोण आशिल्लो, तुमी तांकां ते कित्याक तरी ती खुर्ची दिली. तुमकां इतलो जर आंबेडकराची तिडक आसा, तेजे संविधानाचो तुमकां इतली तिडक आसा आनी तेणे बरयल्लो तो तुमकां काबार करपाक जाय जाल्यार खरें म्हणून जाल्यार हो निशेधाचो हें कसो दिसता. आनी म्हाका जाल्यार खरें अजिबात आंबेडकरा बद्दल तेंच्यांनी ते उलयल्या पळय न्ही, अमित शाह जी कडसून तरी तुमी हे संसदान उलयतात, तर तुमी फाल्यां दाखोवंक कितें सोदतात. तुमकां कितें दिसता ही पयलींची जी हिस्ट्री आहा आमची जी खंय तरी एक विसरपाक लागून हें सगळें करता. तशेंच चल्लां न्ही तेंचे. आतां तुमी पळयलां, आतां आमचे गोंयचेच घेया, आमचे जो हेड ऑफ द फॅमिली म्हणजे आमचे चीफ मिनिस्टर आसा, प्रत्येक जाग्यार पळयलां तेणें पयलींचे कोणाचे आमदारांचे काँग्रेसचे कोणाचे आसा जाल्यार ते डेमोलेशन करून आपली पार्टी येवपाक जाय तशें करता. इवन तेंच्यांनी थंय सुद्दां म्हणजे दिल्ली सुद्दां तेंच्या सेंट्रलाक सुद्दां तेंच्यांनी तेच केला. म्हणजे आपलो स्टॅम्प ते लोक दवरूंक सोदता. पण लोक विसरतले, इतिहास लोक विसरतले जाल्यार आनी कितें उरलां. इतिहास जर लोक विसरूंक लागले आनी अशें करून जर आंबेडकराचो अपमान करून जावं नेहरूचो अपमान करून गांधीचो अपमान करून जर तुमी हें करपाक लागले जाल्यार लोक विसरना. आतां तुमी पळया नोटीचेर गांधीचो तुमी हें घालता, तेजे चश्माचे हें दाखयता, कितें घालता हे, तुमकां खंय तरी लोकांक दुखोवपाचें. तुमकां खबर आहा तेजो फोटो घालिना जाल्यार तुमकां काय मान मेळचो ना, तेजी चश्मा लायले ना जाल्यार तुमकां तो मान मेळचो ना, त्या पयशांक सुद्दां तुमचो मान मेळचो ना. पूण तुमी लोकांचे खेळ करता अशें आमकां दिसता, लोकांच्या भावनाची खेळटात अशें आमकां दिसता. राम करता, शिवाजी करता, तुमी इतले तुमी करता, धिंगाडे घालता. हेज्या पयलीं केन्ना केल्ले, हेज्या पयलीं केन्ना जाल्ले, शिवजयंती कोण मनयनासलो, राम जयंती कोण मनयनासलो, मनयतालो. पण तुमी एक कितें तरी व्हडलें कितें आमी हिंदुत्व म्हणून तुमी हें हाडलें. आमी बी चल आसूं कितें तरी बरें जाता आमकां लागून आनी अशें म्हणून आमी तुमकां हें करना. कित्याक शेवटी आमचें कितें तरी म्हत्व आसूंक जाय अशें आमकां दिसता म्हणून आमी सपोर्ट करतात न्ही. पण हें अशें उलोवन आंबेडकरा बद्दल अपमान करप खरें म्हणजे निशेध हें आसा. आनी हांव निशेधूच करता असल्या गजालीचो की अशें जावपाक जायना. आनी जावन खंय जाता, खंय तरी भाशण उलयतना तेणें जर म्हटलेलें जाल्यार वेगळी गजाल. संसद म्हटल्यार ताका मान आसा, त्या जागेक मान आसा, जे निवडून येयल्या तांकांय बी मान आसा. लोक
तांकां सॅल्यूट करतात की बाबा तो MP, तो मिनिस्टर, तो प्रायम मिनिस्टर, तो आमचो रक्षा मंत्री, हे सगळे तांकां सॅल्यूट आसता. आनी तेंच्यांनी अशी नाका जाल्ली उच्चार काडप म्हणजे खंय तरी देशाक लागून हें बरेंपण आसा अशें दिसना म्हाका. हो विशय इतलो सगळो हेजेर पावलो, तुमकां दिसना ST समाजाच्या लोकांनी खंय तरी आवाज करपाक जाय? ST समाजाच्या लोकांनी आवाज करूंकच जाय. आज पर्यंत ते ओगी कित्याक रावले म्हाका कांय कळना. कसलो असो दबाव आसा अशें म्हाका दिसना. आतां खरें म्हणलें जाल्यार त्याच दिसा, ज्या दिसा तेणें येदे व्हडल्यान जो बोवाळ घातलो अख्ख्या फेसबुकाचेर हेजेर तेजेर येयले, जाल्यार खरें म्हणलें जाल्यार तेन्नाच्यान तेंच्यांनी मोर्चा काडूंक जाय आसले, दाखोवंक जाय आसले की आमी अशें आमकां आमचो अपमान जाला अशें बी म्हणून. म्हणल्यार तेंचे कांय ना आवाज. म्हणजे खंयच्या भंयान ते लोक रावल्या, कित्या भंयान रावल्या, कितें तांकां धमकी आसा कळना म्हाका. म्हणजे तेंच्यांनी आज तांकां बी तेंच्यांनी ते एक्सेप्ट करून घेतले काय कितें, हांव अशें म्हणूंक शकता की खरेंच आमी आंबेडकर म्हणून कांय आमकां मेळपाचें ना अशें तेंच्यांनी एक्सेप्ट करून घेतले काय कितें अशें दिसता न्ही. कित्याक आवाज उठूंक ना आज पर्यंत, वायट दिसता. जावपाक जाय. आनी हो अपमान खरें म्हणून जाल्यार आमी बायलांनी तरी, ज्या बायलांक तेंचे संविधानाचें हें खबर आसा, ती बायलां तरी न्ही हे मानून घेवपाक तयार ना. तेणें जें म्हटलां तेजो निशेध करतली. आनी आमकां आज आमी ताट मानेन भोंवता, अभिमानान भोंवता. बायलांक लागून जें कितें आसा तें आंबेडकराक लागूनच तेणें बरयल्लें आसा. तेणें कोणाची जाती बितीचें कांय बरिनासतना दादलो आनी बायल खंय कितें जाता, खंय ताका हें जावंक जाय हेंच तेणें थंय मांडलेलें आसा. आनी तेजो अख्ख्या वर्ल्डाक तेजो मान करतात. वर्ल्ड आवाज काडपाक जाय. आतां ST समाज हेंच्या फाटल्यान कितले रावतले, कितें रावतले ते फुडल्या इलेक्शनाक 27 कळटलें. आनी तांकां जर तेज्या आंबेडकरा बद्दल कांयच ना आनी ते बी तर देखावे करता जायत जाल्यार आनी कितें म्हणपाचें आसा हांव.